तुझे शिवाजी महाराजा पोर्ट्रेट लायचोच पडटलो. शिवाजी महाराजा पोर्ट्रेट ती लायचोच पडटलो. तू शिवाजी महाराजा पोर्ट्रेट लावपाक पडटा. ती मुद्दम मिटींग घेयना ताका लागून तू शिवाजी महाराजा पोर्ट्रेट लायचोच पडटा. म्हाका कितें दिसलें छत्रपती शिवाजी महाराज हो सगळ्यांचो आराध्य दैवत अखंड हिंदुस्थानाचो ताजो पण पोर्ट्रेट लायतले. इतल्या बेजबाबदारपणान ही चेअरपर्सन अर्चना गांवकर ह्या म्युनिसिपालिटी आयज सुद्धा हे चेअरपर्सन केल्लोच करता. तेगे उलोवपाची स्टायल तुमी चोयल्या. आयज हे लोक छत्रपती शिवाजी महाराज म्हणून फक्त भायल्यान मिळयता आणि छत्रपती शिवाजी महाराजाच्या जयंती दिसा हे तेगेलो पोर्ट्रेट ह्या म्युनिसिपालिटी लायन आयज तेजी जयंती हिंगा रितसर मनोवपा जाय आसली. फुलाचो हार घालून रितसर करपा जाय आसली. हितून ही चेअरपर्सन अर्चना म्हणटी कंप्लिटली फेल जाल्ली आहा. पण हांकां भगवान बिरसा मुंडा, डॉक्टर जे सिक्वेरा, छत्रपती शिवाजी महाराज कोणाचे काय पडून गेल्ले ना. सीओन सांगले मिटींग घे म्हणून. ही चेअरपर्सन मिटींग घेवपाक रेडी ना. आणि आयज म्हाका दुख जाता 19 तारीख छत्रपती अखंड हिंदुस्थानाचे आराध्य दैवत श्री छत्रपती शिवाजी महाराजांची आज जयंती हा आणि त्यांच्या जयंतीच्या दिसाक हो पोर्ट्रेट रावून हिंगा जयंती करपाक जाय आशिल्ली. 9 काउन्सिलर जे उरल्यात तांच्या लागीं मागता तुम्ही पण एक जागे जावपाची गरज आहा. आयज हांचे मास्टर जे आहा पळय हे सारखे आपूण छत्रपती शिवाजी महाराजांचे भक्त म्हणटा. पूण आयज हांच्या अंडर चलिल्ले काउन्सिल जे आहा की छत्रपती शिवाजी महाराजाले पोर्ट्रेट जावं डॉक्टर जे सिक्वेरा जावं शाबू देसाई हेंगेलो पोर्ट्रेट लायचो म्हूण 10 जाण काउन्सिलरांनी छत्रपती शिवाजी महाराजाली आयज जयंती तुवें पोर्ट्रेट लायलो. तुवें छत्रपती शिवाजी महाराजा पोर्ट्रेट लायलो. तू मिटींग घे मागीर सांगलें शिवाजी महाराजालो शिवाजी महाराज ना शिवाजी महाराजा पॉइंट हा म्हणून तू मुद्दम कन्फर्मेशना घेयनाय. छत्रपती शिवाजी महाराजा पोर्ट्रेट ना मिटींग न्हू तेच तू रूल न्हू. तू कन्फर्मेशना घे म्हणून काउन्सिलरान केन्ना सांगलें. कितें तुका कन्फर्मेशना बरें हो पॉइंट कन्फर्मेशन आहा ना. वो छत्रपती शिवाजी महाराजा पॉइंट आहा ना. ना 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 आन्सर आहा हो ना. केन्ना कन्फर्म तुका मिटींग घे कितले दिसांनी सांगल्यार. ऑर्डिनरी मिटींग कितले दीस सांगली काढ म्हणून ना. ऑपोजिशन न्हू श्वेता तारीख सांगलें संगमा पळय आम 6 जाण काउन्सिलर तुका मेळ्ळी नाही. तू टाइम ना म्हणून गेले. अगो छत्रपती शिवाजी महाराजा जयंती मुगो तुका मातू अभिमान स्वाभिमान म्हणून आहा हो सगळं हायलो ना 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 तेच तू हो पॉइंट कित्याक हाडला. तू हो पॉइंट कन्फर्मेशन आनी कित्याक हाडला. पूण मिटींगेक तू हो पॉइंट कित्याक आगो तेच तू केन्ना रोखडी दुसरी म्हयन्याक घेवपा जाता. आज तारीख कितली गो. आज 19 तारीख नाका आगो हे पॉइंट इम्पॉर्टंट पॉइंट तुमकां सांगले पॉइंट हे लाय म्हणून एक ऑब्जेक्शन आहले ना. ऑब्जेक्शन नासले युनियमसली डिसाइड केले. तू कन्फर्मेशन घेयलो पॉइंट मग तू मिटींग कित्याक घेयला ना. तू 6 काउन्सिलरांक सांगना कोण म्हणा 2 मिनटां पळय म्हणून खंयचो बूक सांगता खंयच काय सांगता. मग तू कित्याक म्हणटा 2 मिनटां पळय म्हणून खंय बरयला खंय दाखव पळय तू सांग हे तुमचो. तुम्ही तू चेअरपर्सन मगो. आता तू छत्रपती शिवाजी महाराज नाचयता गो हुया गो. तू मुद्दम शिवाजी महाराजा पोर्ट्रेट लावपा नाका तू मिटींग घेयला. तुमकां शिवाजी महाराजा पोर्ट्रेट लावपा नाका ना. आगाय तुला आगाय पॉलिटिक्स तू करपा जाय ना. तू एक चड नाका तुका म्हणटा तू 6 जाण काउन्सिलराचे तू हा ना तू आता ना इलो पण दो रेस्पेक्ट दो ना ना ना. आयज सांगता तुवें शिवाजी महाराजा पोर्ट्रेट लायचो पडटलो. तुवें शिवाजी महाराजा पोर्ट्रेट लायचोच पडटलो. शिवाजी महाराजा पोर्ट्रेट ती लायचोच पडटलो. तू शिवाजी महाराजा पोर्ट्रेट लावपाक पडटा. ती मुद्दम मिटींग घेयला ना ताका लागून तू शिवाजी महाराजा पोर्ट्रेट लायचोच पडटा. सो हे चोयल्या दिसता की छत्रपती शिवाजी महाराजाले पोर्ट्रेट जावं डॉक्टर जे सिक्वेरा जावं शाबू देसाई हेंगेलो पोर्ट्रेट लायचो म्हूण 10 जाण काउन्सिलरांनी एक जाण रेजोल्युशन घेयले. ते युनियनमसली पासूय जाल्ले आहा. फक्त ते कन्फर्मेशना उरला. ह्या चेअरपर्सना गेल्ले 10 दीस 15 दीस मायज जाले. 6 जाण काउन्सिलर सांगताय. हांव जावं रुमाल जावं फौजिया जावं श्वेता तारी जावं संगमेश्वर नायक जावं प्रीती नायक जावं ही 6 जाण काउन्सिलर एका कंटिन्यूस सांगताय ऑर्डिनरी मिटींग काड कन्फर्मेशन हो शिवाजी महाराजालो पॉइंट येवपा आहा.
कन्फर्मेशन बाकीचे पॉइंट आहे, आमगे डेव्हलपमेंटल कामा पॉइंट आहे, ही ऑर्डिनरी मिटींग काड म्हूण आयज सुद्धा हे चेअरपर्सन केल्लोच कोत्ता. तेगे उलोवपा स्टायल तुम चोयल्या. आयज हे लोक छत्रपती शिवाजी महाराज म्हणून फक्त बायल्यान मिळयता आणि छत्रपती शिवाजी महाराजाच्या जयंती दिसा हे तेगेलो पोर्ट्रेट या म्युनिसिपालिटी लायन आयज तेजी जयंती हिंगा रितसर मनोवपा जायल्ली, फुलाचो हार घालून रितसर करपा जायल्ली. हितू ही चेअरपर्सन अर्चना म्हणून ती कंप्लिटली फेल जाल्ली हा. तितून भितर भगवान बिरसा मुंडाचो पोर्ट्रेट लायचो अशें रेजोल्युशन आमी गेलो हा. पण हांकां भगवान बिरसा मुंडा, डॉक्टर जॅक दे सिक्वेरा, छत्रपती शिवाजी महाराज कोणाचे काय पडोन गेल्ले ना. पयर 16 तारखेर ओपिनियन पोल डे जालो. त्या दिसा 5 दीस पयलीं हांवें सांगलें आमी रेजोल्युशन घेयलां की डॉक्टर जॅक दे सिक्वेराले पोर्ट्रेट ही म्युनिसिपालिटी लाय म्हणून. जाल्यार आयज सुद्धा डॉक्टर जॅक दे सिक्वेराली पोर्ट्रेट लायला. म्हाका कितें दिसलें छत्रपती शिवाजी महाराज हो सगळ्यांचो आराध्य दैवत अखंड हिंदुस्थानाचो, ताजो पण पोर्ट्रेट लायतले. हांकां कोणाक रेस्पेक्ट ना, कोणाक एक केअर करना. आयज म्युनिसिपालिटी कोक्यार मारले हा. आयज सांगेच्या टाउन हॉलाची परिस्थिती पळयल्यार विंगड पक्षाचे लोक आमचे हल्ले काउन्सिलर आसतानाय सुद्धा टाउन हॉल अद्याकूच सांडलेले हा. कोणाक विचारल्यार मशिनरी हाडपाक बेंगलोर गेला म्हणून चेअरपर्सन सांगता, अजून मशिनरी गोंयान पावना. इतल्या बेजबाबदारपणान ही चेअरपर्सन अर्चना गांवकर ह्या म्युनिसिपालिटी हे जे बिझनेस हा, ऍडमिनिस्ट्रेशन हा, जो म्युनिसिपालिटीचो धंदो, म्युनिसिपालिटीचो कारभार हा, हो आयज ही चेअरपर्सन चलोवपाक लागिल्ली हा. आणि आयज या चेअरपर्सनान सांगे नगरपालिका ग्रहीत घेतलेली हा. आणि आयज तांकां दिसता या आपल्या खंय तरी बेस्ट म्हणून आणि आपल्याक जाय तशें करपाक लागिल्ले. हांव मागता बाकीचे काउन्सिलर जे आहात 9 काउन्सिलर जे उरल्यात तांचे लागीं मागता तुम्ही पण एक जागे जावपाची गरज हा. लोकांनी आमकां काम करपाक धाडला. आमचे डेव्हलपमेंट काम आमी घेतलेली हा. शिंतरोची शेड घेतलेली हा. आमच्या खुर्साचेर आमी ब्युटिफिकेशन घेतला. कॉलेजीच्या भुरग्यांक चलोन येवपाक पाथवे घेतलेली हा. बाकीच्या काउन्सिलरांनी अर्जंट डेव्हलपमेंट वर्क घेतलेली हा. 5 वर्सांत फक्त 15 लाख जो फंड हा हो सांगे म्युनिसिपालिटीन पास केल्लो हा. तो बी श्वेता नायक तारीच्या टर्मान. आज 50 लाख सांगे नगरपालिकेचे एक वाड्यातले 50 लाख म्हळ्यार 2.5 कोटी ही सांगे नगरपालिकेक लॉस जाल्ली हा. आणि इतलें जावन सुद्धा हे आमच्यो फायलो धाडपाक इंजिनियरान सांगलें, सीओन सांगलें मिटींग घे म्हणून. ही चेअरपर्सन मिटींग घेवपाक रेडी ना. आणि आयज म्हाका दूख जाता 19 तारीख छत्रपती अखंड हिंदुस्थानाचे आराध्य दैवत श्री छत्रपती शिवाजी महाराजांची आज जयंती हा. आणि त्यांच्या जयंतीच्या दिसाक हो पोर्ट्रेट रावून हिंगा जयंती करपाक जाय आशिल्ली. ही आयज सुद्धा ताची पोर्ट्रेट हाडपाक हांवें रेजोल्युशन मांडून, म्हज्या नांवाचें रेजोल्युशन हा, हांवें मांडून 10 काउन्सिलरांनी ते एक मतान पास केल्ल्या. ही चेअरपर्सन फेल जाल्ली हा. ओके, लास्ट टाइम तुमचे ऑलरेडी रेजोल्युशन पास जालें आणि सगळे हे आशिल्ले तरी आसतना बाकीच्यांनी कांय हेजेर ऑब्जेक्शन हाडलें ना. सगळ्या काउन्सिलरांनी ताका 100 दीस पयलीं विचारलेलें हा तूं बाबा मिटींग घेता वो घेयना. हांव हाडलो, रुमाल्ड हाडलो, फौजी हाडले, श्वेता हाडले, संगम हाडलो आणि प्रिती हाडले. आमी 26 जाण काउन्सिलरांनी ताका विचारला तूं मिटींग घेता वो घेयना. तेच आतां जे भशेन उठून गेला त्याच भाशेन ते 100 जाण काउन्सिलरां मुखार ते उठून गेले. ताका कोणाचे केअर ना, म्हाका खबर ना ते खंयच्या मास्टराचेर उठ्ठा पळय ते. आयज हांचे मास्टर जे आहा पळय हे सारखे आपूण छत्रपती शिवाजी महाराजांचे भक्त म्हणटा, पूण आयज हांच्या अंडर चलिल्ले काउन्सिल जे आहा हे छत्रपती शिवाजी महाराजाक कशे रितीन इन्सल्ट करता हे आयज आमकां दिश्टी पडटा. म्हाका वायट दिसता की अर्चना गांवकर जे आहा ताका मातपूण काउन्सिलाक रेस्पेक्ट दिवपाक कळना. आयज ते डेव्हलपमेंटाचेर फेल जाल्ले आहा. ते बाकीचे जे आमच्यो हे महान जे लिडर आहात देशाचे, छत्रपती शिवाजी महाराज आसतलो, गोंय सांबाळपाक डॉक्टर जॅक दे सिक्वेरा आसतलो, शाबू देसाय आसतलो, बाकीचे बिरसा मुंडा आसतलो, अशा लिडरांक मान सन्मान दिवपाक ही चेअरपर्सन फेल जाल्ली हा. त्या सिटार बसपाची हांकां आयज इल्ली पासून हे उरली ना. आयज बाकीच्या काउन्सिलरांनी विचार करपाक जाय की हे चेअरपर्सन घेवन मुखायल्ले उरलेले 1 वर्स आमी डेव्हलपमेंट करपाक शकता काय कितें, आमचो डेव्हलपमेंट जातलो काय कितें, हे बाकीच्या काउन्सिलरांनी विचार करचो. आणि आयज सुद्धा ते मिटींग काडपाक रेडी ना. ते म्हणटा मिटींग कित्याक काडपाक जाय, तुमच्या कॅमेराचेर ते रिकॉर्ड जाला, ज्या रितीन ते उलयता मिडियाक सुद्धा कॅमेरा बंद कर म्हणटा. म्हाका आयज सुद्धा खबर ना हांकां मिडियाय कोणाचे बेस्ट दिसता, सांगे बी बेस्ट दिसता आणि आखी म्युनिसिपालिटी कोणाचे तरी बेस्ट दिसपाक लागिल्ले आहा. पूण एक चेअरपर्सन आमी एक सांगपाक सोदता, छत्रपती शिवाजी महाराजांचो जावं डॉक्टर जॅक सिक्वेराचो पोर्ट्रेट जे आमी हे घेतला ह्या म्युनिसिपालिटीन लावपाचें ते आमी लायनूच रावतले.